प्रजासत्ताक म्हणजे म्हणजे लोकांची सत्ता। हांव हे मुद्दम हो वर्ड अंडरलायन करून सायडीक दवरतां आनी थेट म्हज्या विशया कडेन येता तो म्हळ्यार EVM। 2017 7 मे 2017 ह्या तारखेक दिल्ली आम आदमी पार्टीन म्हणजे तांची थंय सत्ता आसा, मुख्यमंत्री आनी सगळे असेंब्लीन तांच्यांनी EVM कशा पद्दतीन टॅम्पर्ड करूं शकता आनी EVMाचो फायदो आपूण कसो घेवं शकता हें तांच्यांनी थंयसर दाखयलें। जेन्ना खंयची गजाल विधानसभेच्या पटलार जेन्ना जाता, इट इज टर्म्ड एज रेकॉर्डेड म्हणजे प्रत्येक इन्सिडंट मुवमेंट ताजें रेकॉर्ड करता इन रायटींग आनी ताजी प्रत जी आसा ती गव्हर्नरा कडेन वता आनी गव्हर्नरा कडल्यान इट इज बीन सेंड टू द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। इट इज एज क्लियर एज दॅट तातूंत नमूद जाता कशें आनी कळटा कशें की बाबा जर EVMान गडबडी जाल्या जाल्यार ताजी इन्फॉर्मेशन प्रेसिडेंटा कडेन पावली, प्रेसिडेंटान ताजेर कॉग्निजन्स घेवपाची गरज आसा आनी प्रेसिडेंट जेन्ना कॉग्निजन्स घेता तेन्ना ताणें सांगूंक जाय कोणाक, चीफ इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाक की आय थिंक देर इज सम प्रॉब्लम। आनी फक्त विधानसभेन म्हणूनच न्हय तर संपूर्ण भारतभर EVMाच्या विरुद्ध लोकांनी आपापल्या परीन लेटरां बरयल्या, कन्सर्न रेज केल्या आनी त्या पद्दतीन एक्टिविस्ट किंवा सिवील सोसायटीनी आवाज उखडला की आमकां हो EVM नाका। तर चीफ इलेक्शन कमिशन हाजेर कित्याक अजून दखल घेना चिंतपाची गरज आसा। सत्तेर जे आज कोण आसा तांकांच फायदो जातलो न्हू, कारण जेन्ना EVM हांव जर टॅम्पर करूं शकता म्हज्या फायद्याकूच हांव वापरतलो आनी जेन्ना म्हाका सत्ता काबीज करपाक जाय हांव म्हाका जाय तशेंच लोकांक करूंक लायतलो। म्हाका दिसता इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया हे खऱ्या अर्थान स्वतंत्र रित्या काम करपाची गरज आसा आनी देशाच्या जनतेक दाखोवन दिवपाची गरज आसा की येस आमी इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया लोकांचे काही जी गाराणें आसा ती आयकता आनी हे EVM बॅन करता म्हणून। आनी लेट अस कम बॅक टू द बॅलेट पेपर। आतां मुद्दाम हांव तुमकां सांगता की म्हजी जेन्ना इफ आय एम नॉट डुईंग समथींग अप टू द मार्क जाल्यार म्हाका हे काही गोश्टी पाड म्हणजे बुद्धी येता पळय त्यो लोकांक म्हऱ्यान पुटअप करून हांव तांकां पिशें करूंक शकता। हांव तुमकां बेटो एक व्हरतां की सद्या आतां जस्ट रिसेंटली श्रीराम, हांव जय सियाराम म्हणटा, थोडे जय श्रीराम म्हणटा, बरी गजाल। प्रत्येक मनशाक आपापल्या परीन देवा संदर्भान भावना आसा। मुसलमानाक आपल्या अल्ला बाबतीन भावना आसा, क्रिश्चनाक आपल्या जेजू बाबतीन भावना आसा, तशेंच हिंदू धर्माक आपल्या हिंदू देवाच्या संदर्भान भावना आसा। पण हिंदूचें जें कितें डिसिजन घेता पळय तें कोण पॉलिटिशियन घेवपाक बसूना आनी तांकां पॉलिटिशियनाक अधिकारूय दिवना। द डिसिजन हॅज टू बी टेकन फॉर हिंदू धर्म। ते आमचे धर्माधीश पिठाधीश बशिल्ले आसा, 4 पिठाधीश बशिल्ले आसा, तांच्यांनी डिसिजन घेवपाचें आसता। कोण तरी म्हणूंक लागलो, हांवें म्हणूंक लागलो, आमी म्हणूंक लागलो कितें राम जन्मभुमी विशय घेवन आमी तो तडीक लायलो। वेर इन केस उत्तर दिशेचे जे पिठाधीश आशिल्ले ते वचून हातून आमगेल्या कोर्टान वचून तांच्यांनी हो विशय तडीक लायलो। आतां जेन्ना धर्माचे जे अधिकारी आसा तांच्यांनी जेन्ना हो विशय राम जन्मभुमीचो जेन्ना तडीक लायलो देन हाव कॅन वन पॉलिटिकल पार्टी कॅन से की हें हांवें केलां म्हणून आनी ताजो फायदो घेवंक सोदता। हें आतां फायदो घेवपाक पयलीं सुरवातेक कशें जालें हिंदू मुसलमान आमकां ही गजाल संपूर्ण देशाक पूर्ण तें समजता। खबर आहा इंद्रनी बाब म्हगेले 3 मिनटां जातलीं पण आमकां सगळ्यांक समजता की हिंदू धर्म
हो सगळ्यांचो आनी सगळे त्या धर्माक मानतात, सगळे धर्म एकामेकाक मानता. तुवें म्हाका मातसो डिस्टर्ब केलो, हांव डायवर्ट जालो. सो वॉट आय मीन टू से की हे जे आसा पळय आतां हे धर्माधिकार सगळें जालां पळय धर्माच्या बाबतींत, हे सगळें पाडाकपणाची बुद्धी. आनी हांव मुद्दम कित्याक सांगूंक सोदता, खंयचे आमच्या धर्माधिश्ठान म्हणजे आमच्या पिठाधीशान कितें म्हळें आचार्यांनी, की खंयचें देवूळ जेन्ना बांदता पळय तातूंत जेन्ना प्राण प्रतिश्ठापना करता पळय ती खऱ्या अर्थान मुर्तीची न्हय तर ती देवळाची. आनी देवूळ हें म्हणजे शरीर आनी मुर्ती ही शरिरांतलो आत्मा. जाल्यार इनकम्प्लीट शरीर आसून तो आत्मा कसो कितें तातूंत तूं घालूं शकता. सो म्हाका आतां इलेक्शनाक वचपाची उमेद आयल्या, जाता तितलें बेगिना कशें मोडकें तोडकें आसूं, म्हाका इलेक्शनाक उमेद आयल्या. हांव इलेक्शनाक हें सगळें आतां एनीथींग वीच ग्लिटर इज गोल्ड अशें म्हणून लोकांक दाखोवन हांव इलेक्शनाक वचूंक सोदतां. जेन्ना तुवें कांयच करूंक ना, तूं म्हणटा गॅरंटी म्हणटा, खंयची गॅरंटी तुवें कंप्लीट केल्या रे बाबा? एकूय गॅरंटी कंप्लीट करूं ना मरे. तुवें पोटां भरल्या फक्त श्रीमंताची आनी जितले देशांतले 140 कोटी जनता आसा पळय तातूंतले 90% लोक आसा ते उपास मारून जगता. म्हणून तुका आज EVM टॅम्पर करपाची गरज पडली आनी तूं अजुनूय सांगता की म्हाका EVM जाय म्हणून. वेर एज इन केस एंटायर इंडिया इज सेईंग आमकां बॅलेट पेपर जावो, बॅलेट पेपर जावो, बॅलेट पेपर जावो म्हणून. आनी ब्रिंग दॅट बॅलेट पेपर बॅक टू अस. आनी आमकां आमच्या मतांचो अधिकार पूर्णतया सफल जावपाची गरज आसा. धन्यवाद.